भावनानो, आमचो भारत देश हो साधू संतांचो तशेंच समाज सुदारकांचो देश म्हणून वळखतात. तातूंत भगवान बुद्ध, गुरू नानक, भगवान महावीर, संत कबीर, संत तुलसीदास, संत तुकाराम, संत ज्ञानेश्वर, संत एकनाथ, संत नामदेव, स्वामी विवेकानंद आदी कितल्याशाच संतांनी ह्या भुंयेर जल्म घेतलो आनी आपल्या उपदेशांतल्यान आनी साहित्य रचनेंतल्यान समाजाचो उद्धार करपाचें अविरत काम केलें. तातलेच एक व्हड संत म्हळ्यार संत गाडगे महाराज. गोपाळा गोपाळा देवकीनंदन गोपाळा अशें अभंगाचें बोल आमचे जेन्ना कानार पडटा तेन्ना निश्चितूच आमकां सगळ्यांक संत गाडगे महाराज यांची याद आयले बगा रावना. महाराष्ट्रांतल्या अमरावती जिल्ल्यांतल्या शेणगांव नांवाच्या एका ल्हानशा खेडेगांवांत गाडगे महाराजांचो 23 फेब्रुवारी 1876 शिवरात्रीच्या शुभ दिसा जल्म जालो. संत गाडगे महाराजाचें पूर्ण नांव डेबोजी जिंगराजी जाणोरकर. तांचे आवयचें नांव सखुबाई. डेबूचो जल्म एका रजकाच्या घराब्यान जालो. जरी कपडे धुवप हो रजक समाजाचो वेवसाय तरी सुद्दां गाडगे महाराजांची आवय बापूय ही शेतांत कश्ट करून त्याच प्रमाणे गोरवांचो सांबाळ करून आपलो उदरनिर्वाह करताली. डेबो 8 वर्सांचो आसतना तांचे बाबा आपली जमीन सावकारा कडेन घाण दवरून व्यसनाधीन जावन ह्या संवसाराक अंतरले. ताचे उपरांत आई तांकां घेवन आपल्या कुळाराक गेली. डेबूजी मामागेर तांच्या शेतांत नांगरणी करप, रोवणी करप, लिवणी करप, गोरवांक गोठ्यान बांदप, तांकां भायर चरपाक व्हरप, दूद काडप असलीं कामां करपाक लागले. 1892 तांचें कुंताबाई कडेन लग्न जालें. सुरवातेच्या काळांत कुंताबाई आनी डेबोंचीचो संवसार बेस बरो चल्लो. मामान सावकारा कडेन घाणाक दवरलेली जमीन लेगीत डेबोजीन सावकाराचो एकान एक पयसो फारीक करून परत घेतली. 1905 वर्सा एका दिसा एक अनवळखी साधू तांकां मेळ्ळो आनी तो साधू तांकां घेवन मसणेंत पुराय एक दीस रावलो. तांचे मदीं कितलोसोच वेळ विचारांचें आदान प्रदान जावन ह्या साधूच्या उपदेशाच्या प्रभावांतल्यान डेबूच्या जिवनांत वैराग्य प्राप्त जालें आनी अचकीत ते घर सोडून संन्याशी जाले. माथ्यार जिंजा, ताचेर फुट्टिल्लो गाडगो, आंगांत गोजडी, एका कानांत कवडी तर दुसऱ्या कानांत फुटके कांकण, पांयांत तुटक्यो व्हाणो, एका हातांत दाणो जाल्यार दुसऱ्या हातांत ल्हानशें मटकें ना जाल्यार सान्न असो ताचो भेस आसलो. गाडगे बाबा ही सान्न घेवन गांवांनी भोंवले. ते जे गांवांत प्रवेश करताले ते गांवचे रस्ते, व्हाळ आनी भौशीक सुवाती नितळ करताले. ते तीर्थयात्रेच्या निमतान पंढरपूर, नाशीक धरून कितल्याशाच भागांनी यात्रेंत सहभागी जाले. तरी आसतना देवळाच्या भायर रावन भक्तांची सेवा करताले आनी थंयचो वाठार आपल्या हातान निवळ करताले. खावपा पिवपा विशीं ते सामके सादे आशिल्ले. संत गाडगे महाराज तांकां भक्तांनी दिल्लें बरें अन्न भिकाऱ्यांक दिताले आनी आपूण मात गरिबांच्या हातची चटणी भाकरी मागून खाताले. गाडगे महाराज हे विज्ञानीक दृश्टिकोन आशिल्ले फामाद समाज सुदारक आशिल्ले. गोरगरीब आनी पिडेस्तांच्या सेवेत आपलें पुराय आयुश्य ताणें वेचलें. गाडगे बाबा हे संतां मदले सुदारक आनी सुदारकां मदले संत आसले. तांचें किर्तन म्हणजे लोक प्रबोधनाचो एक भाग आसलो. त्या आपल्या किर्तनांतल्यान वायट रुढी परंपरेचेर आनी नश्ट करणेचेर एक सारके टिका करताले. समाजाच्या दर एक घटकाक शिक्षणाचें म्हत्व समजून दितनाच नितळसाण आनी चारित्र्य हांची शिकवणूय गाडगे बाबा सदांच दिताले. मुर्तीपुजा करूं नाकात, सावकाराचें रीण काडूं नाकात, अडाणी रावूं नाकात, तंत्र मंत्र, देव देवस्की, चमत्कार असले गोश्टींचेर विश्वास अजिबात दवरूं नाकात अशी शिकवण आयुश्यभर ताणें लोकांक दिली. महाराष्ट्रा वांगडाच गुजरात, कर्नाटक आनी आंध्र प्रदेशाच्या वाठारांनी तांणी किर्तनांतल्यान लोकजागृताय केली. गाडगे महाराजान स्वताक 10 कलमी कार्यक्रम भक्तां मुखार मांडलो. सामान्य मनशां कडल्यान तांकां उपाट प्रतिसाद लाभलो. ही 10 कलमां म्हळ्यार: भुकेल्याक अन्न दियात, तान्नेल्ल्याक उदक दियात, उगड्या नागड्याक वस्त्र दियात, अनाथ आनी बेगारांक आसरो दियात, बेकारांक काम दियात, दुखेस्त आनी निर्शेल्ल्यांक मोग आनी हिम्मत दियात, गरीब चले चलयांक शिक्षण दियात, आंधळे पांगळ्यांक आनी रोग्यांक वखद दियात,
सावधाव सवणींक मनजातीक अभय दियात. गरीब तरणाट्यांक संवसार थाटून दियात. होच खरो धर्म, हीच खरी देवपुजा अशें संत गाडगे महाराज आपल्या किर्तनांतल्यान भक्तगणांक उपदेश करताले. गाडगे बाबांनी देव मनशां मदींच आसा हो लोकांक उपदेश केलो. लोकां कडल्यान देणगी रुपान घेतलेल्या पयशांतल्यान गरीब अनाथ लोकां खातीर देहू, पुणे, पंढरपूर, नाशीक, त्र्यंबकेश्वर, आळंदी आदी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर आनी भक्तां खातीर धर्मशाळा, अनाथालयां, आश्रम, वाचनालय आनी विद्यालयां सुरू केलीं. त्याच प्रमाण विदर्भांत रणमोचन हांगासर लक्ष्मीनारायणाचें देवूळ बांदलें आनी न्हंयचे देगेर घाट बांदलो. तशेंच कितलेशेच सुवातीचेर तांणी गोरक्षा संस्था सुरू केल्यो. दीन दुबळे, अपंग, अनाथ हेच तांचे देव आनी ह्या देवांतूच गाडगे बाबा आपलें जीवन खर्च करताले. तांच्या सगळ्या संस्थांचो कारभार विश्वस्त मंडळ पळयतात. अनाथ आनी अपंगां खातीर तांणी खूब वावर केला. समाज सेवा करपी संस्थांक तांणी उदार हातान देणगी दिल्यो. कितल्याशाच जाग्यांनी देवधर्माच्या नांवान चालू आशिल्ली पशु हत्या तांणी बंद केली. अध्यात्माच्या जंजाळांत वचनासतना संवसारांत रावन ईश्वर भक्ती करूं येता अशी सादी आनी सरळ शिकवण तांणी लोकांक दिली. समाजांतल्या अज्ञान, अंधश्रद्धा, भोळ्यो समजुती आनी वायट रुढी परंपरा पयस करपा खातीर ताणें आपलें पुराय आयुश्य वेचलें. आपल्या किर्तनांत ते उपस्थितांत विंगड विंगड प्रश्न विचारून तांकां तांच्यांतल्या अज्ञानाची, दुर्गुणांची आनी दोशांची जाणविकाय करून दिताले. तांचे उपदेश सादे आसताले, जशे की व्यसनाच्या भकीक पडूं नाकात, देवधर्माच्या नांवान मुख्या प्राण्यांचो जीव घेवं नाकात, कसलेच तरेच्यो जाती भेद वा अस्पृश्यताय पाळूं नाकात, देव कसलेच तरेच्या फातरांक नासून तो मनशांत आसा हें सर्वसामान्य मनशाक सांगपाचें तांणी सदांच प्रयत्न केलो. संत गाडगे महाराज हे संत तुकाराम महाराजांक गुरू मानताले. तरी आसतना आपूण कोणाचोच गुरू ना आनी म्हाका कोणूच शिश्य ना हें ते सदांच सांगताले. आपले विचार साद्या भोळ्या लोकांक समजोवपा खातीर त्या गांवगिऱ्या भाशेचो, चड करून वराडी बोलीचो उपयोग करताले. गाडगे बाबान संत तुकारामांच्या अभंगाचो वापर आपले किर्तनांत बेस बरो केलो. खेड्यांतल्या मनशाच्या घरांत दैडीर खूब प्रमाणांत आसता आनी ताचें कारण शिक्षणाचो अभाव. अशिक्षीत मनीस अडाणी उरता आनी अंधश्रद्धेक बळी पडटा. अंधश्रद्धेंतल्यान मागीर तो कर्मकांडा कडेन वयता आनी एकदां कर्मकांडांत सांपडलो जाल्यार शोशणाच्या चरख्यांत घुंवता आनी कर्जबाजारी जाता. कर्जबाजारी जाल्ल्यान उपाशीच उरता आनी मरणाच्या भकीक पडटा. माय बाप हो, तुमी शिकात, कारण विद्या धन हेंच व्हडलें धन आसा. विद्ये खातीरूच मनीस म्हणून जगूंक शकता. शिक्षणान मनशाचें आयुश्य फुलता. त्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक जाता तितलें शिकयात. एक वेळ उपाशी रावात, पूण परबो साजरो करिना जाल्यारूय जातात, पूण भुरग्यांक अडाणी दवरूं नाकात. 84 रोगांचेर शिक्षण होच एक रामबाण उपाय. अशे तरेन गाडगे बाबा हें उक्तें विद्यापीठूच आसलें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. आस्तिका पासून ते नास्तिका पर्यंत खंयच्याय पिरायेच्या लोकांक गाडगे बाबा आपल्या किर्तनांत सहजपणे गुंतून दवरिताले. आपलें तत्वज्ञान तांकां पटोवन दिताले. तांचे किर्तनांचें शब्दचित्र उबें करप आपल्या तांकी भायर आसा अशें बाबाचे चरित्रकार प्रबोधनकार ठाकरे हांचें मत आशिल्लें. तांचे किर्तनांत समाजांतल्या सगळ्या जाती कातींचे, सगळ्या स्तरांतले दादले बायलो, ल्हान व्हड, गरीब श्रीमंत, सवय ओळे अशे कसलेच भेद विरयत सगळे तरेचे भक्त दिसताले. बाबाचें किर्तन आयकल्ले उपरांत संत तुकाराम आनी महात्मा ज्योतिबांची शिकवण लोकां मेरेन पावता अशें तांकां दिसतालें. संत गाडगे महाराज हे 80 वर्सांचें आयुश्य जगले आनी 20 नोव्हेंबर 1956 ह्या दिसा तांणी जगाचो निरोप घेतलो. भावणांनो, कल्पना करात, 100 वर्सां परसूय चड फाटलो समाज, एका उपेक्षीत रजक समाजांतल्या एका निरक्षर एकदम गरीब मनशान आपल्या आयुश्यांतली 50 वर्सां परस चड काळ आपले कडेन कसलेच तरेचें पद, सत्ता आनी संपत्ती नासतना तेदे वेळावयल्या दीन दुबळे गरीब मनशांच्या काळखी जिवनांत उजवाड फाकोवपाचें पुण्य कर्म केलें. तांच्या जिवनांत संस्कार आनी प्रेम जागयले. तांच्यांतली अंधश्रद्धा पयस करून खरे श्रद्धेचो मार्ग दाखयलो. गाडगे बाबा मदीं भगवान बुद्धांची करुणा,
भगवान महावीरांची अहिंसा, येशू क्रिस्ताचो मोग, मार्क्सवाद्यांचो साम्यवाद, राष्ट्रपिता महात्मा गांधीचो सर्वोदय आनी महात्मा ज्योतिबा फुले तशेंच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ह्या व्हड विभुतींनी सांगिल्लो समानताय ह्यो सगळ्यो गोश्टी एकाच मनशांत एकरूप जाल्ल्यो. लाखांनी लोकांक वस्त्रदान करपी पूण स्वता कोपेळ्यांनी गोजडी पांगरुपी, लाखांनी लोकांक बरें जेवण दिवपी पूण स्वताक एक सुकी भाकरी खावपी, लाखांनी रुपया जमोवपी आनी दान करपी पूण स्वताक एक पयसोय वापरुपी न्हय, लाखांनी रुपयांचो व्हडल्यो व्हडल्यो धर्मशाळा, अगरशाळा, वाचनालयां, विद्यालयां उबारपी पूण स्वता ल्हानशा खोपटेंत रावपी, लाखांनी लोकांनी जांकां आपलो गुरू मानलो पूण स्वताक जनसेवक मानपी, स्वताक नमस्कार करून न घेवपी पूण प्रत्येकाक अनंत कोटी नमस्कार करपी, शेतांत काम करपी हात हे अभिशेक करपी हाता परस श्रेश्ठ मानपी आनी पेनान बरोवपी हाता परस झाडू मारपी हात हे श्रेश्ठ हात अशें सांगपी संत गाडगे महाराज हे आयज मेरेन जाल्ले संतां मदले एक वेगळेच आधुनीक संत. आयज ह्या समयाचेर नितळसाणेच्या ह्या आद्य पुजाराक म्हजे कोटी कोटी प्रणाम.